नमस्कार, तुम्ही पळयतात कुकिंग विथ तृप्ती नाईक चॅनल. आयज हांव तुमकां कोकम सरबत कशें करता तें दाखयता. ही भिण्णां धुवून घेतल्या आनी धुयल्या आनी पुसून घेतल्या निव्वळ. आतां ती आमी कट करूया. हे काढून घेवपाचे आनी तेचे आतां बियो काडुया. पळयात आनी दाखयता तुमकां. बियो काडून घेवया. अशी ही सगळी भिण्णां कट करून घेवया. आनी मागीर तितून ही अशी ह्या तोपान घालून तितून मागीर साखर घालुया. ही पळया अशी साखर घालुया तितून. अशी हांव ही सगळी भिण्णां कट करून घेता आनी ह्या तोपान साखर घालून दवरता. ही पळयात आमी सगळी भिण्णां फोडून घेतल्या. तितून सगळ्यान साखर भरून घेतला. आता हे कपड्यान बांदुया आनी वताक व्हरून दवरुया. ही 2-4 म्हणजे 2-3 दीस वत लागपाक जाय तेका. आनी वतान ते मागीर साखर पगळटकीर मागीर सरबत जातले. मागीर आमी आतां वताक दवरुया. आयज फाल्यां परवा 2-3 दीस वताक दवरुया. चला तर आमी आतां हे वताक काडून दवरल्या. हे 3 दीस हांवें वताक दवरलेले. आतां हे सरबत रेडी जाला. ते आमी आतां गाळून घेवया. हे आतां आनी उरला ते मागीर सगळे गाळून घेतले. हे पळया तुमी सरबत रेडी जाला. हे मागीर असल्या निव्वळ काचेच्या बॉटलीन भरून दवरपाचे आनी आपल्याक थंडगार कशें पिवपाक हे हेल्थाक बरें घरा केल्ले. तितून आतां आमी लिंबू पिळुया आनी मीठ घालुया. मीठ घालुया आनी लिंबू पिळून घेवया. बरें चाळुया. आतां हेतूंतले 1 चमचो आमी सरबत करुया. आपल्याक जाय तितलें सरबत घेवपाचें आनी तेतून उदक घालुया. पळया तुमी घरा केल्ले सरबत रेडी जाल्ले आसा. हितून जाय जाल्यार थोडे पुदिना पानां आनी तूप मिरयाय घालूं शकता तुमकां आवडटा त्या प्रमाणे. पण आतां जर म्हाजी तुमकां रेसिपी आवडली जाल्यार लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा. धन्यवाद.